हॅलो गायज, आज डे 2 तुमका अपडेट दिवपाक सोदता. काल तुम्ही पहिला आसतलो माझा व्हिडिओ आणि आता जाले 11 आणि हांव रुमारूच आशिल्लो. आयज खंय भायर सरोकूच ना. आणि कित्याक हांगसर गव्हर्मेंटान इस्कॉलाक बी हॉलिडे दिल्या म्हणून म्हाका ड्युटी चड नाशिल्ली आयज, म्हणून रुमारूच आशिल्लो हांव. आता म्हाका सामान जाय रांदपा खातीर, कितें म्हणून सुपर मार्केटान वयता. म्हटल्यार तुमकांय दाखोवया भायर कितें चल्लां तें. लोक आसा भायर भोंवता ना भोंवता, कित्याक न्यूजाचेर तुम्ही पळोवन खूब पॅनीक जाले आसतले. बाबा हांगासर अशें जालें तशें जालां हें जालां. तेच्या खातीर म्हटलें चल तुमकां भायरूय दाखोवया कितें चल्लां तें. ओके, तर चल ह्यो दाखयता तुमकां. ही पळय जी हांव रावता एरिया थंय पळय गाडयो बी सगळे चालू आसा. हांगा कांय इतले भिवपाची गरज ना. खूब पावस जाल्यार बिश्टे पॅनीक जायना. गाडयो कमी आसा कित्याक आतां हॉलिडे, आयज हॉलिडे डिक्लेअर केल्या न्हू. म्हणजे गव्हर्मेंट काम हें आसतलें, म्हणजे प्रायव्हेट बी थोडी हॉलिडे आसतली ना जाल्यार. पूण इस्कॉलाक आयज हॉलिडे आसा सगळी, ना जाल्यार गाडयो पळय तरी गाडयो हांगा रस्त्यार पळय कितल्यो दिश्टी पडटा त्यो तुमकां. पळय लोक आपल्याच्या कामाक सुशेगाद आसा, सुशेगाद आसा. रातचो म्हापसा येतालो आवाज, हय ते हे बी ते तेंचे कितें आसता ते ड्रोन्स बीच. पूण सद्या जाल्यार कांयच ना. आमकां जर हांगा कांय सारखे सुशेगाद आसा आमी. सद्या सगळें ऑल इज गुड आसा हांगा. सद्या जाल्यार ऑल इज गुड आसा. हय, काल राती बी आवाज आसा पूण सायरन तुका चालूच आसा हांगासर. सायरनाचो आवाज चालूच आसा सगळ्याक. हे पळय काय सायरनाचो आवाज पळय अजूनय चालू आसा. सायरन जाल्यार तुमकां चालूच आसा. पूण अजून हे काय ना, बोवाळ चड ना. ओके, तर पॅनीक जायनाका तुमी. The voice for coin.